सोमारा साकवाळे हांगसर सांत जुजे वाजाचें फेस्त थाटान जालें. भाविकांनी सांताचे भेसाक घेवपाक गर्दी केल्ली. मिसाक जाणटे तशेंच भुरग्यांनी हजेरी लायिल्ली. पळयात सांत जुजे वाजाचें फेस्त. आरडेक्स कुवारी साकवाळच्यान जॉन डिसिल्वा. सोर गुजोणेचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपले सवस्कायेन तुमचें जिवीत भरूं. I would like to take this opportunity to wish everyone a truly joyful and grace-filled feast of Saint Joseph Mass. We feel extremely glad to see that the knowledge and devotion of Saint Joseph Mass is increasing in our archdiocese. One clear sign of this is the increasing number of devotees who come here to take part not only in the novena and the feast of Saint Joseph Mass, but throughout the year. So many come with their needs, with their intercessions here to this sanctuary, and I'm so happy that the knowledge and devotion of Saint Joseph Mass are on the increase in this archdiocese. His life and his heroic example are a powerful source of inspiration to all of us. I wish everyone a truly grace-filled feast of Saint Joseph Mass, the patron of this archdiocese of Goa and Daman. ही परब तिसरे पावट आमी समारंभल्या. भाग्यवंत जुजे सांत जाल्या उपरांत आनी आतां लोक वाडत वेता आनी जायते देवस्व ताचें चडत वेता. आमकां ही खरेंची खुशालकाय. आमची शाबासकी आयज सांताक आयज स्वर्गार व्हडलो दबाजो आसतलो, खुशालकाय आसतली, कित्याक सगळे बोडवे देव आनी थंय हें फेस्त सेलिब्रेट करतात आसतले. आमी ताची एक खुशालकायेन आमी हें फेस्त सेलिब्रेट करता मनयता. तुमकां चड देव बरें करूं, तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदतां, कित्याक तुमच्या आदारान ही आमच्या भाग्यवंताचो प्रचार जायतो जाता. जायती खबर जायत्या जाणांक पावता. आमच्या सेरमॉनी पासून जायना तें तुमी करतात, देखून आमी तुमचे चड आभारी. आमचो धर्मी भाशेन परगट करूं, ताचें देवस्थान बुकून परगट करूं, तुमी आमकां आदार दिता, देखून आमी चड आनी चड तुमचे उपकारी. थँक्यू वेरी मच एंड हॅपी फिस्ट टू यू ऑल. म्हाका भोव खुशी भोगता सांगूंक हांव ह्या गांवचो आनी जुजेवाजाचो शेजारी म्हूण सांगूंक म्हाका व्हड खोशी भोगता. आमच्या भिस्म सायबान हो संदेश आमकां दिला की सांत जुजेवाजा भाशेन दोयल आनी काकुतवंत देवाचे साक्षीदार आमी जावचे म्हूण.